तुझो पाटलाव करू खोशी जाल्यार तुझो कुरी सुबार चोलये बोशे फाटल्यान तुझो कुरी सुबार चोलये बोशे फाटल्यान आपणाच्या जिवाचो जो मनीस करता आपलो जीव कोर्यानीच तो सासना गोगडायता आपलो जीव कोर्यानीच तो सासना गोगडायता असो पाटलाव करूंक खोशी जाल्यार तुझो कुरी सुबार चोलये बोशे फाटल्यान तुझो कुरी सुबार चोलये बोशे फाटल्यान. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळा भाव भयणीनो, जेजूचे नीज पाटलावदार आमी सगळे क्रिस्तांव. पूण आयच्या आधुनीक काळार जेजूचे नीज पाटलावदार आमकां जावंक गरज. आंकवार मारिया आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक शिकयता. तिणें जेजूच्या जल्माक, भौशीक वावरांत, कोश्टां मरणां आनी जेजू स्वर्गार चडो पर्यंत जेजूक सांगात दिलो आनी पाटलाव केलो. तिचेच देखीन आमी जेजूचे पाटलावदार जावंक वावुरया. तशेंच आयज पवित्र सभा भाग्योंत ग्रेगोर व्हरतो हाचो सेवाधर्मी उगडास करता. ताणें आपल्या जिवितांत जेजूचो पाटलाव केलो. आमी जेजूचे पाटलावदार जावंक आमकां इसाचे पेटयेन कृपा मागुया. बाबा मुडांदू, सायबीण मांयच्या जल्माचे पुर्बेक ही 9 दिसांची तयारी आमी सुरू केल्ली आसा. आनीक आयज किरीतपणी जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां मारिया देख जाता म्हूण आमी ह्या सुरवातीच्या उतरांनी आयकलां. खरो जेजूचो पाटलाव न्हय फकत जेजूक पळयोवन आनी जेजूचें जिवीत वाचून सोंपना. खरो जेजूचो पाटलाव करप जेजूकूच गोवाय जावप, आमीच जेजू जावप. ही कृपा आमकां हे मिसाचे भेटेंत मागुया. आनी सगळ्यो आमच्यो चुकी ओस्कोतायो ओळखून घेवन जांचे पासत जेजूचो खरो पाटलाव करूंक, नीज पाटलाव करूंक आमी चुकल्यांक त्यो चुकी ओळखून घेवया. आनी खंयची बरीत काळजान दुनिया देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा बुडांदू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवळ अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारये, सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा बुडांदू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूट कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थया.
मागुया आमच्या जोणेकल्या पासत, आमच्या गोराब्यां पासत, सगळ्यांनी जाणी कोणें आपणा पासत मागूंक लायला तांचो उगडास आमी करुया. रीत भाशेन क्रिस्तालीना पिंटो ह्या आमचे भयणींक सुर्गींचें सूख मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे पुरशेक बोऱ्याक पडटा तें सगळें तूं तिका कोनवाळायेन दिताय आनी मोगान तिका चलोवन व्हरताय. भाग्यवंत ग्रेगोर श्रेश्ठ गोवड्याचे विणवणेन तुवें नेमलोल्या पवित्र सभेच्या वडिलांक आपली जबाबदारी पाडूंक तुजो जाणवायेचो आत्मो दी. हे परी तिचे क्रिस्ती जिणेचें सुदारप पळोवन तांकां सदांकाळ संतोश भोगूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सभे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासतांच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारान बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांनो, कोणेंच आपणाकूच फसोवंक घेवंक न्हय. तुमच्या भितरलो कोणूय ह्या संवसारांतल्या नेमा प्रमाणे आपूण एक जाणार मनीस म्हूण समजत ताणें खरेंच जाणार जावंक पिसो जावचें पडटलें. कारण देव म्हणल्यार ह्या संवसाराची जाणवायेक एक पिशेपण. कित्याक अशें बरयलोलें आसा, तो जाणारांक ताचे नादबुदीन दवरता. आनी दुसरे कडेन बरयलोलें आसा, जाणार मनशाची चिंतनां पोलकी म्हूण सर्वेस्पर जाणो. म्हणटूच मनशां विशीं कोणेंच बोडाय दाखोवंक न्हय. खरेंच सगलें तुमचें, पावलू, आपोलो आनी केफास, संवसार, जिवीत आनी मरण, आतांचो आनी फुडलो काळ, हें सगलेंच तुमचें. पूण तुमी क्रिस्ताचीं आनी क्रिस्त देवाचो. देवाचें उतर हें, देवाचे वडोपकार. हे देवाचे उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेश्वराचे अधीन आसा प्रितूम आनी तिचे जियेता ती सगली. अनेकदा म्हणया, सर्वेश्वराचे अधीन आसा प्रितूम आनी तिचे जियेता ती सगली. सर्वेश्वराचे अधीन आसा प्रितूम आनी तिचे जियेता ती सगली. संवसार आनी संवसाराचो सगलो लोक ताणेच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेच तिका उदका वयर थीर करून दवरला. जबाब: सर्वेश्वराचे अधीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगली. सर्वेश्वराचे दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत, ताचे पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक थावो. जो नितोळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलके पलके वस्तूंक लोभदना, तसलेच मनशाक. जबाब: सर्वेश्वराचे अधीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगली. ताका एकल्याकूच सर्वेश्वराचो आशिर्वाद आनी ताचे सडवडणारा देवाची कृपा असली मनशां ताका सोदीत सोदीत आसा. तुजे मूख पळोवंक आशेता जाकोबाचे देवा. जबाब: सर्वेश्वराचे अधीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगली. उद्गार:
Sorbes porazoi, sorbes porazoi, sorbes porazoi zoi. Sorbes porazoi, sorbes porazoi, sorbes porazoi zoi. जेजू म्हणटा, म्हजे फाटल्यान यात आनी मनशाक धरतात असले खारवी तुमी जायसे हांव करतलो. Sorbes porazoi, sorbes porazoi, sorbes porazoi zoi. Sorbes porazoi, sorbes porazoi, sorbes porazoi zoi. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. देवाचें उतर आयकूंक लोक जेजू भोंवती चेंचतालो आनी तो जेनेजारे तळ्याचे दोडेर उबो आसलो. तेन्ना थंय सगळ्याचे देगेर ताणें 2 होडी देखलीं. कारवी देवून रापणी धुताले. तांतलें एक होडें शिमावाचें आसलें. ताचेर तो चडलो आनी तें तोडीक तावन मातशें पयस व्हरूंक ताणें मागलें. आनी होड्यार बसून थंय तावन तो लोकांक शिकवण दितालो. उलोवन जातूच ताणें शिमावाक सांगलें, खोल उदकांत होडें भायर मार आनी मासळी धरूंक तुमच्यो रापणी उडयात. ताका जाप दिवन शिमावान म्हणलें, गुरुजी, रातभर आमी कोश्ट केले पूण आमकां कांय सांपडलें ना. तरी पूण तुज्या उतराक हांव रापण घालतां. अशें केले उपरांत तांकां इतलें खूब मासळी पडली की रापण पिंजताशी जाली. आनी येवन आपणाक आदार दिवंक दुसऱ्या होड्यांत आसलेल्या भागीदारांक ताणें खुणा करून आपयले. ते आयले आनी बुडूक पावसोर दोनूय होडी भरलीं. ते पळयना फुडें शिमाव पेद्रून जेजूच्या पांयां पडून म्हणलें, म्हजे सोरशिल्लो पेल्यान सोर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. तो आनी ताचे बरोबर आसलोले तितले पडलोली मासळी पळोवन सारकेच तोटाकले. तेच परी शिमावाचे भागीदार आसले ते देवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव. आनी जेजून शिमावाक म्हणलें, भिवू नाका. ह्या फुडें तूं मनशाक धरतलोय. आनी होडी तोडे काडून सगळें सांडून ते ताचे पाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानो, सुरवातीक आमी आयकलां ते भाशेन आमी मोंद सायबिणीची ही तयारी सुरू केल्या. आनी आयज आमच्या तयारेचो 5वो दीस. आनी जो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरला तो म्हणल्यार मारयेचे देखीन जेजूचो पाटलाव करूंक तुमी म्हजे गोवाय. सुरवातेच्या उतरांनी आमकां हेंय उगडास केला. आयज पवित्र सभा भाग्यवंत ग्रेगोर व्हडतो श्रेश्ठ धर्मशास्त्री आनी गवळी ताचो दीस आमी मनयता. ताच्या जिविताचेर आमी नदर मारता. ताच्या जिवितांत आमी पळयत जाल्यार हो मनीस आपल्याच्या जिवितांत एक पॉलिटिकल लिडर आसलो आनी बरें जाय तें बरें तो करतालो.
पूण जेन्ना ताका देवाचें उतर पावलें, देवाच्या उतरान तो ग्रेस जालो, हें सगलें संवसारी मोन सोडून ह्याच जेजूचो पाटलाव, ह्याच देवाचो नीज देवाचो पाटलाव ताणें आपल्याच्या जिवितान केलो. आनी हेंच करूंक जाची पोरजां ताच्या हातार आसली, श्रेश्ठ गवळी म्हणटोच, बिशप म्हणटोच, ओ पाप साहेब म्हणटोच, ओ यात्नीक म्हणटोच, ज्या जे पोरजेक तो भेटलो तांचो ताणें बाबाट गोट केलो आनी ह्याच जेजूचो पाटलाव करूंक ताणें तांचें मोन उस्कायलें. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, जरी तर आयचीं दोनूय वाचपां आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरलीं जाल्यार पयलें वाचप बाग्योच पावलो कोरिंतकारान बरोवन पयले चिटींत आमकां म्हणटा, 2 वस्तू आमकां सांगता. एक वस्त म्हणल्यार गर्व आनी दुसरी वस्त म्हणल्यार आपल्याचीच तोखणाय करप, आपल्याकूच उंच काडप. आनी अशें हे कोरिंत शारांत कित्याक घडटालें काय? आमी कोरिंत शारां बाबतीन आमी पळयत जाल्यार आनी वाचीत जाल्यार हें कोरिंत शार एक नांवस्तें फेमस शार आसलें. थंयसर जायती लोक येतालो, आपल्याचो बिजनस करतालो, इंटलॅक्च्युअल आसले, एड्युकेशन म्हणटा ते आसले, व्हडले जाणार आनी शिकणार थंयसर आसले. आनी हाकाच लागून हो लोक व्हडले गोरवान जियेतालो. कोणूच तांच्या गांवांत वा तांच्या शारांत येतूच आनी हे भाशेन देवाचें उतर परगोडटा वो दुसरें कितें करता जाल्यार ताका तपासूंक, ताका जाणा जावन घेवंक, ताका बरे भाशेन लेखूंक ते ताका जायते प्रश्न करताले. आनी जरी तर ह्या प्रश्नाक हो मनीस खरो उतरलो जाल्यार ते ताच्या बागा आसतालें, नाजाल्यार ताचें जिवीत जायतें जोड आनी आगोड करतालें. हें असलें जिवीत कोरिंत शारांतले भाव भयणाचें आसलें. आपल्याच्या गोरवान आनी आपल्याच्याच नांवा खातीर तीं जियेतालीं. आपल्याकूच वयर काडप, आपल्याकूच दुसऱ्या सोबें परगोट करप हें तांचें जिविताचें धोरण आसलें. जरी तर आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयत जाल्यार जेजू आमी पळयता देवाचें राज परगोडटालो. आनी पयलेच वडीन आयच्या शिव वर्तमानाच्या आमकां मेळटा ते भाशेन जायतो लोक आसलो जेजूक चेंचतालो. बीग रश आमी म्हणूंक जाता, जायतो क्रावड आसलो. आनी हो आख्खो इतलो लोक जेजू सोरशीं कित्याक आयिल्लो काय? कित्याक जेजूक तांणी वळखलो हो मनीस जाचे सोबें आमकां जायतें बरेंपण मेळटा. ह्या मनशा सोबें आमकां बरेंपण मेळटा आनी हे बरेपणांतल्यान आमच्या जिविताची पेकोवणी फावो जाता. ह्या मनशाच्या बरेपणांतल्यान आमच्या जिवितांत आमी सर्गीचे मार्ग आमी चलोवंक पावतात. हें सगळें जाणां जावन घेवन आनी हाकाच लागून हो लोक जेजूक चेंचतालो. आमी फुडें ह्या शिव वर्तमानांत पळयता जेजू थंयसर तितलें मेकळेपण, तितलें आपल्याचें बापाची राज परगटूंक तितली हें नासली. आनी हाकाच लागून तो थंयसर आसलेल्यो ज्यो वस्तू आसल्यो तांचो वापर करता. थंयसर ज्यो बोटी आसल्यो जावं व्हडीं आसलीं ताचो वापर करून जेजू हें देवाचें राज परगोडटा, देवाचो मोग दुसऱ्यांक दिता. आनी थंयसर आमी जाणात शिव वर्तमानान आयकलां ते भाशेन थंयसर खारवी आसली, नुस्तें धरपी. तातूंत आसलो तो म्हणल्यार सिमांव. आनी तेन्ना ह्या सिमांवाक जेजू वळखता हो आपल्याक फायद्याचो जातलो हें राज आपल्या उपरांत परगटूंक, हें जाणो जावन घेवंक, ताका कन्विन्स करूंक हांवच तो जो देवान मागलोलो हें दाखोवंक तो ताका म्हणटा तुजी रांपोण वो तुजीं झाडां आनीक फावटी ह्या दोरयांत घाल. आनी हो खारवी म्हणटोच ताका सगळी जाणवाय आसली. इतलो रातभर आमी वावर केल्या उपरांत आमकां कांयच ना, पूण तरी आसतना तो जेजूच्या उतराचेर बरवोसो आनी बाबाड दवरून
ह्या झाड उडयता आनी आमकां आयकलां ते भाशेन जायती मासडी तांकां फावो जाता. हें जेजून ताच्या जिवितांत कित्याक केलें काय? कित्याक जेजूक ताका दाखोवंक जाय आसलो हांवच तो सोमी, हांवच तो सोरवोंडार, आनी हें तो आपल्याच्या जिवितांत मानून घेता. आनी हाकाच लागून तो जेजूक म्हणटा, हांव पातकी सायबा, म्हजे सरशिल्लो तूं पयस सर. तो कन्फेस करता आनी उपरांत हें कन्फेशन जातोच जेजू ताका म्हणटा, हे फुडें तूं मनशाक धरतलोय, हे फुडें तूं खारवी आसतलोय मनशाचे ओतमे साल्वार करूंक, हे फुडें तूं दुसऱ्यांक म्हजो पाटलाव करूंक तूं तांकां एक उदाहरण जातलो. आनी हेंच फुडाराक घडटा. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, ही दोनूय वाचपां तांचो संक्षेप कसो हांवें तुमचे मुखार दवरला. एका वाचपांत, पयले वाचपांत गोर्व आमकां दिसती पडटा. गोर्वान जेन्ना आमी जियेता तेन्ना आमी कोणूय तो सादो मनीस जावं, जेन्ना आमकां कितें तरी बरें सांगता तेन्ना आमी ताच्या उतराचेर बोर घालूंक वचना. कित्याक आमी जाणाच, आमी इंटलेक्च्युअल, आमकां व्हडली व्हडली जाणवाय आनी व्हडलें व्हडलें गिन्यान आसा, व्हडलें व्हडलें शिकोप आसा म्हणटूच ह्या साद्या मनशाचें हांव आनी कितें आयकतलो. आनी हाकाच लागून आमी जेजूचो हो देवाचो नीज पाटलाव करूंक आमी चुकता. दुसऱ्या वद्दान आमकां शिव वर्तमानाक पेद्रुशी आमकां मेळटा. जेजू जायते लोक ताका चेंचतालो, जाणा आसलो जायतो लोक आसा, म्हज्यान एकल्याच्यान हे सगळ्या लोकांशी वचूंक जावचें ना, म्हाका कोण तरी आदाराक जाय, कोण तरी म्हाका हेल्पर जाय. नाकाच लागून जेजू आपल्याचे शिसांक विचूंक भोंवतालो. आनी जेन्ना जेजूक ह्या पेद्रूक उलो केलो, ताणें आपल्याचें पातकी जिवीत ओळखून घेवंक जेजूचो पाटलाव केलो. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आयज जो विशय आमच्या कानार सादला तो म्हणल्यार मारयेचे देखीन जेजूचो पाटलाव करुया. पाटलाव करूंक आमी जण एकली गोवाय, आमी गोवाय ती दिवची गरज. आनी गोवायकी जातली जाल्यार हो गोवाय आमी दुसऱ्यांक जातली जाल्यार आमचें पातकी जिवीत आमी ओळखून घेवची गरज. पातकाक आमी फाट करची गरज. आनी जेन्ना आमी पातकाक फाट करतले, आमचें गोर आमी सायडीन दवरतले, देव आमकां आपयता तें आपोवणें आमी मानून घेतले, तेन्ना आमी दुसऱ्यांक बरे भाशेन गोवायकी जावंक पावतले. आयज मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता आसतना आमकां सगल्यांक देवाची जाणबाय मागुया. देवाचें आपोवणें घोडे खंयच्या तरेंतल्यान वो खंयच्याच साद्या मनशाच्या तोंडांतल्यान आमकां येवंक शकता, वो खंयचे घडणेंतल्यान येवंक शकता. कोणूय तरी आमकां कसलेंय कितें उतर म्हणूंक शकता. ह्या उतराचेर आमी बोर घालुया. जेन्ना आमी बोर घालतले तेन्ना आमी आमच्या जिवितांत जें वायट आसा तें ओळखूंक पावतले, तें सोडूंक पावतले. आनी जे भाशेन पेद्रून जेजूक होयकार दिलो आनी मनशांक धरता तसलो तो खारवी जालो, नीज पाटलावदार जालो, तेच भाशेन आमचे जिवितांत आमी नीज पाटलावदार जावंक पावतले. तरीच कृपा आमकां जण एकल्याक हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. ह्या वेळार आमच्यो गोरसो आमी दुनिया देवा मुखार सगळे खालतिकायेन आनी बरवशान दवरुया. आमचो जबाब गावून जातलो. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पेल्याच्या हुस्क्या वरवीं देवीक अनुभव घेवन आपले पोरजेक देव अनुभवान वाडोवंक, आदार दिवंक आनी गोवाय जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारान आमच्या समाजीक वावरांत आडकोल हाडिना जावंक, पूण समाजाचे उदरगती खातीर
सगले तरेचो आदार दिवंक देवाची कृपा तांकां मागुया. Jesucia Baba e magne kortao tuka. आमचे फिरगोजेंत गरिबां खातीर वावुरतना आमचो सगलो सहकार गरिबांक एक बरें जिवीत जिवंक तांकां आदार दिवंक बापाचें बोल आमकां सगल्यांक मागुया. Jesucia Baba e magne kortao tuka. बापा, ह्यो गोरसो आमी तुजे मुखार घालतना तूं आमचो बापूय आनी तुजे लागीं घडोना तसलें कांयच ना हें सोत आमच्या मनांत आमी तीर सांबाळून आसा. तुज्या उदारपणान तूंच आमकां गोरजेचें तें मेळोशें कर. क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं आमेन. Udo tuka betoitau donia Dot karzata to amigaltau Don jivace bolidan bapa Svikar kormon tuka vinoitau Mogam soto manut ge bapa Monis kure moganut balcha Mogam soto manut ge bapa Monis kure moganut balcha. बाबा बुडांदूय आमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आतांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा जेजूच्या योजना वरवीं सगळ्या संवसाराची पातकां तुवें काडून उडयलीं. तोच योजना आयज भाग्यवान ग्रेगोरीचे परबे समयार आमी तुका भेटयता. तातूंत वांटो घेवन आमकां सगळ्यांक तुजें बोगसणें आनी सुबां जिवीत मेळूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ग्रेगोर व्हरतो तुज्या भक्ताच्या मनांक ही परब समरुमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुर्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाळायता. ताच्या मागण्यांच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Pavitr, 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 Olarazo sorvesur tu. Pavitr, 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 Olarazo sorvesur tu. Sorgani sousa, olha tocha voi bovan, sorgitu kan soi soi. Sorgitu kazoj soj, sorvespora džinavi, edata kazoj. Sorgitu kazoj soj, sorgitu kazoj soj.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराची हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट तिसऱ्या उद्गारांतल्यान पुरगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाकीवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां दिसता गोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशा ग्वार मरे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागिवून जुसे बागिवून दवरून दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासणांक. आमेन. बाबा बुडांदू, आयचो विशय सुरवातेक सावन आमी नियाळीता सांवतो जेजूच्या पाटलावा विशीं. फॉलोईंग जीसस व्हेरी क्लोजली. आनी हें करूंक आमचे मुखार आयचो भाग्यवंत आसा, भाग्यवंत ग्रेगोरी वर्तो, 6व्या शेंकड्यांतलो. ग्रेस्त गोराब्यांत जल्मलो पूण ग्रेस्काय सोडून दिली. मोठांत भितर सरलो आनी मोठवाशी जिवितांतल्यानूच पवित्र सभेचो वडील जावंक पाप साहेब जावंक पावलो. आनी एक पाप साहेब कसो पवित्र सभेंत ह्या 6व्या शेंकड्यांत जायती नवसरणी हाडली, जायतें बदलोवप हाडलें. सेवा धर्मा बाबतीन, गायोना बाबतीन वेगवेगळ्या भासांचें बदलोवप आनी खेरीत भाशेन जें कितें घडये वांकडें आसलें तें निठायेर घालूंक बाबुरलो. जेजूचो पाटलाव
करूंक दुसऱ्यांकूय आदाराचो जालो. ग्रेस्काय सोडली, शिस्तेचो मनीस जालो, नवसोरणेचो मनीस जालो आनी जेजूक गोबायकी दिली. येताच्या जिवितांतले गूण आमी आपणावंक वावरूंक, जेजूचो पाटलाव कोत्ताळ्यांच जेजूक गोबाय जावंक कृपा मागून सांगाता जेजूच्या उतरांनी बापाक उलो करुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदारका कुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आखंतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काटले, आमचे काकूत कोरी. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काटले, आमचे देवाचे शिडये संसाराचे पापाटे, आमकां शांती दे शांती. ही देवाची शिडी संवसाराचें पातोक काडटा ती. हो जेजू जो आयज नव्यान आमकां आपलो पाटलाव करूंक आपयता तो. ह्या जेजूच्या उल्याक ओयकार दितात ती खरेंच सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू वोन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये.
तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. सर्वपोदेदारा आनी काकुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टावतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवळायेन आयकून घे. हे आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाखाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो तें बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यान्यांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जानवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या स्मिया वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, जेजू तुजो पूत आमचो एकलोच गुरू आनी तोच आमच्या ओतम्यांच्या पोसणांक तुवें दिल्लो जिवो उंडो. ताचे कडचें तुजें संपूर्ण सोत शिकूंक आमकां उर्बेन भर आनी त्या सोता प्रमाणे माये मोगाच्या कोरण्यांनी आमचें जिवीत फळादीक करूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां घोटाय दी. आमी मागता भाग्यवंत ग्रेगोरीचे परबे समयार तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचेय सवें आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूच्या पाटलादार जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे Suadik tuže naum Mariae, Maugana ucarta, Murgya ponartaun Mariae, Kalazante sabalta. Suadik tuže naum Mariae, Maugana ucarta, Murgya ponartaun Mariae, Kalazante sabalta. Maria, Maria, modurgit moja tona, kurpesor moja otmian, omol bandar moja karta. Maria, Maria, modurgit moja tona, kurpesor moja otmian, omol bandar moja karta. Maria.